नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार। हांव दीप्ती काकोडकर। एशिया टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। गटारां निवळ करपाक न्हय जाल्यार बरे कामाक निधीचो उपेग करचो, मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचें आवाहन। अलेक्साची जल्म नोंदणी पोर्तुगालान ताची आमदारकी आनी मंत्रीपद घेयात काडून आदलो आमदार मिकी पाशेकोची मागणी। बागा बाउन्सराक मारपेट, क्लबाची मोडतोड प्रकरणात तिगांक अटक। सरवणच्या झाटये कॉलेजी संघार आशिल्ल्या कॅननात कोयर उडोवप्यांचेर जातली खर कारवाय, बसयतले सीसीटीव्ही कॅमेरा, सरपंचाचे म्हणणे। गोंयाक देशाची सांस्कृतिक राजधानी करपाची सरकाराची आसतली मोख, मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचें विधान। आणि सर्वसामान्यांक लुटपी सरकारान पयलीं अदानी कडल्यान ग्रीन सेस कर फारीक करचो, म्हणटा काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर। आता खबरो विस्तारान। मेळिल्लो निधी गटारां निवळ करपाक वापरचे परस ताचो दुसरे कडेन वापर करपाचें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पंचायतीक केलें। हरवळे पंचायतीचे MRF शेडीच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी शेनवारा हरवळे पंचायतीचे MRF शेडीचे उक्तावण झाले। पंचायतीक मेळिल्लो निधी फकत गटारां निवळ करपाच्या कामाक वापरचे परस पंचायतीन हेर बाकीच्या कामाकडेनूय लक्ष दिवचे, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले। गोंयांतल्या उरलेल्या सगळ्या पंचायतींनी तांची MRF फॅसिलिटी दिवन पळोवच्यो, जेणे करून तेंच्यांनी ऑपरेशन आनी मेंटेनन्स ज्या पद्दतीन प्लास्टीक बॉटल बारीक करून जो कचरो क्रिएट जाता तो विकपाक मेळटा। मॅन्युअल गांवांत जो वेट कचरो आमी खंयच्या खंय रस्त्यार उडयता ताजे सारे तयार जाता। तिसरे, खूब मोठ्या प्रमाणात आमी पेपर प्लास्टीक सगळे हांगा ते उडयता, ते बायंडींग करून ते विकले वता। ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज पळोवच्यो आनी ताची देख घेवन सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीची फॅसिलिटीज आपल्या ग्रामपंचायतीत तयार करची। खंयचेंय काम पॉसिबल आसा आपली करपाची तयारी जायी आनी आपूण जर केलें जाल्यारूच तें जावपाक शकता। नाजाल्यार आमी पळयता की सदांच मॅक्झिमम पंचायती गटारांनीच वयतात, म्हणजे गटारांनी पयशे कशे घालपाचे इतकोच विचार करतात, दुसरो विचार करिना। आमी गोल्डन जुबली फंड दिलो, सिल्वर जुबली फंड दिलो आनी आतां 15 फायनान्स कमिशन दिलो, म्हणजे 50 लाख रुपया सुद्दां दिल्या उपरांत आमी 5 गटारां कशी बांदतले हाचो विचार ते करतात। हो जो विचार करतात त्या 50 लाखाचो म्हाजी पंचायत बिल्डींग कशा पद्दतीन इम्प्रूव जावपाक शकता, म्हाज्या गांवांत आनी रिसोर्स कितें क्रिएट करपाक शकता, ही विजनरी नजरेन जर घेवन वचत जाल्यारूच तें जावपाक शकता। म्हणून आमच्या सगळीं म्हणजे प्रत्येकाक गांवच्या विकासाचो विजन घेवन फुडें वचपाचो ध्यास आसपाक जाय आनी तो आसत जाल्यार गांवांत खूब मोठ्या प्रमाणात बदल जावपाक शकता। तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षा करता। परत एकदा हांव सगळ्या सेवकार बाकी सगळ्यांनी मदत। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। क्लबान प्रवेश दिवपाक न्हयकारिल्ल्याच्या कारणावेल्यान बागांतल्या टिटोस लेनींतल्या क्लब डाउनटाउन ह्या क्लबाची मोडतोड आनी बाउन्सरांक मारपेट करपाची घडणूक घडली। ह्या प्रकरणात कळंगूट पुलिसांनी तिगा दुबावितांक अटक करून तांकां 5 दिसांची पुलीस कोठडी दिल्या। ही घडणूक शुक्रारा फांतोडे 3 वरांच्या सुमाराक घडली। दुबावित आरोपी क्लबात प्रवेश करपा खातीर आयिल्ले, पूण क्लबाच्या प्रवेश दारार विजय आनी भवानी ह्या टफ सेक्युरिटीच्या बाउन्सर कर्मचाऱ्यांनी तांकां आडयले आनी भितर प्रवेश करपाक न्हयकार दिलो। देखून दुबावितांनी बाउन्सर कर्मचाऱ्यांक मारबडय केली, तशेंच क्लबाच्या हारशाचे दार आनी काउंटराची मोडतोड केली। दोन्ही बाउन्सरांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा। ह्या प्रकरणात कळंगूट पुलिसांनी वेगवेगळ्या कलमा खाला
तिनूय दुबावितांचेर गुन्यांव नोंद करून तांकां अटक केली. स्नेहा हवसोटीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कारापूर पंचायत वाठारांत कोयराची समस्या गंभीर जाल्ली आसतना आता तिळारीच्या कॅनलांत कोयर उडोवपाचे प्रकार वाडल्यात. वाठादेव सरवण्याच्या झाटये कॉलेजी सामकार आशिल्ल्या कॅनलांत प्लास्टिका सयत सॅनिटरी पॅडां आनी ओलो कोयर उडयल्याचें दिसून आयलां. ह्यान फुडें कॅनलांत कोयर उडोवपाचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी सरपंचान दिल्या. पहिले म्हटल्यार कोयराचो समस्या दिसान दीस उद्भवत आसा आनी मोठ्या प्रमाणान जाल्लो आसा आनी हो सुतावो करपा खातीर आमदार प्रेमेन सेठाच्या मार्गदर्शना सकयल आमी ऑलरेडी सीएमा कडेन उलयल्ले आसा. कित्याक की आमकां खंय तरी हरवाळ्या प्लांटार एक 3-4 विठ्ठलापुरा खातीर एक जागो दिवचो म्हणून, जेणे करून हांव अल्टरनेट डेज विठ्ठलापुरान जो 4 वॉर्ड आसा ते अल्टरनेट डेज ड्राय आनी वेट हे करपाचे हे प्रत्येक घरान कलेक्ट करपाचें केल्लें आसा. कित्याक आनी पळोवया शक्यतो 1 जानेवारी पासून हांव हे चालू करूंक सोदता. त्याच प्रमाणे बाकीची स्टेप बाय स्टेप वाठादेवचे सर्वन वाठादेवचे 3 वॉर्ड घेवंक सोदता सेकंड स्टेपान आनी मागीर थर्ड स्टेपान कारापूर. आनी हांव जे पब्लीक आसा तांकां आव्हान करता की आपलो जसो जागो साफ करता, आपले जशें घर साफ आसा तशेंच तुमी भायर पळोवपाचें आनी भायरूच तुमी कोयर हाडून लोकांच्या जागेन गावता थंय रस्त्यार किंवा कॅनलाच्या सायडीक उडोवचो न्हू. हें हांव लोकां कडेन आव्हान करता. जाल्यार एज पर पंचायत राज एक्ट आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा प्रमाणे जो कितें फायन्स आसा रुल्स एंड रेगुलेशना अंडर तेज्या अंडरूय कारवाई केली वयतली. तशेंच कालूच म्हाजे कडेन वाठादेवचो पंच योगेश पेडणेकर उलयतालो रिगार्डींग झाटये कॉलेजीच्या कॅनला कडेन कोण तरी कोयर हाडून उडयता म्हणून, आनी तो कालूच म्हाजे कडेन बसलोलो पंचायतीन. आमी झाटये कॉलेजीच्या मॅनेजमेंटा कडेन उलोवन भायर 2 कॅमेरा इन्स्टॉल करून घेवया म्हणून, जेणे करून थंय कोण डंप करता कालव्यान किंवा सायडीक खंय तरी हायवेर डंप करता ते आमकां त्या कॅमेरा थ्रू कॅप्चर करून तेंचेर योग्य कारवाई करून गावली. कारापूर सरवण पंचायत वाठारात कोयराची समस्या कायम आसा. पंचायती वतीन घराघरांनी वचून कोयर एकठांय करतात खरे, मात कोयराची समस्या अजून तरी सुटावी जायना. पंचायत वाठारात वचत थंय कोयर उडोवपाचे प्रकार दिसान दीस वाडत आसात. वेगवेगळ्या रस्त्या कुशीक तर कोयराच्यो राशी साचिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. आता एक भयानक गजाल मुखार आयल्या, ती म्हळ्यार वाठादेव हांगासर आशिल्ल्या तिळारी धरणाच्या कालव्यात कोयर उडोवपाचे प्रकार वाडल्यात. ह्या कालव्यात प्लास्टीक कोयरा सयत वापरिल्ली सॅनिटरी पॅडां आनी खाद्य पदार्थ उडोवपाचे प्रकार चालूच आसात. वाठादेव हांगासर आशिल्ल्या झाटये कॉलेजी सामकिल्ल्या कालव्यात हे प्रकार चालू आसात. हो प्रकार जर वेळारूच बंद जालो ना जाल्यार फुडाराक ताचे गंभीर परिणाम भोगचे पडटले अशी भिरांत आसा. थळावी पंचायत वा हेर संबंधीत यंत्रणांनी हे समस्ये कडेन लक्ष घालून हे प्रकार वेळारच बंद करचे अशी मागणी फुडें आयल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव तुकाराम सावंत. आपण सदांच गोंय राज्याच्या अंत्योदय तत्वांचेर सेवा करीत आयला, तेन्ना सगळ्यांच्या सहकार्यान गोंय राज्याक आमच्या देशाची सांस्कृतिक राजधानी करपा खातीरचे पुराय यत्न आसतले अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. केला. मी या ठिकाणी काही राजा नाही आहे आणि मुख्यमंत्री नाही आहे, मुख्य सेवक आहे. त्यामुळं गोवा राज्याची सेवा करणं आणि अंत्योदय तत्वावरती सेवा करणं या दृष्टीने मी कंटिन्युअसली काम करत आलेलो आहे. आणि निश्चितरित्या आपण जसं म्हटलेलं आहे तसे गोवा ही या पूर्ण भारत देशाची सांस्कृतिक राजधानी होऊ शकते. त्यासाठी आमचा प्रयत्न आहे आणि आपल्या सगळ्यांचं जर सहकार्य लाभलं तर निश्चितरित्या म्हणजे आपण जसं म्हणतोय की टुरिस्टिक राजधानी आणि सांस्कृतिक राजधानी देशाची करण्यासाठी आम्ही सगळे प्रयत्नरत आहोत. आपल्या कलाकारांचं सगळ्यांचं सहकार्य लाभलं तर सांस्कृतिक राजधानी निश्चितच होईल याची मला खात्री आहे.
गोंयांत कोळशाची येरादारी करपी अदानी कंपनीन सरकाराक ग्रीन सेस कर फारीक करूंक ना आनी सरकारान ताचे कडल्यान तो फारीकूय करून घेतिल्लो ना. हाचो अर्थ कितें असो प्रश्न करीत काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सरकाराक ओडीर काडला. सर्वसामान्य मनशान जर खंयचो कर भरूंक ना जाल्यार तुमी ताचेर कारवाय करतात, मागीर अदानीचेर कारवाय कित्याक करूंक ना असो प्रश्न तांणी ह्या वेळार सरकाराक केला. येरादारी कराचे 550 कोटी रुपया सरकारान वसूल केल्ले ना असोय आरोप पाटकरान केला. एक तर आज प्रत्येक गोंयकार ज्या भागांत रावता वास्को आनी सरावंडींग ते लोक आज पिडीत आसा हे कोळशाच्या पोल्युशन आनी डस्ट पोल्युशनान. दुसऱ्या सायडीन जेन्ना मनोहर पर्रीकाराचें सरकार आयलें तेन्ना 2013 तांणी एक कायदो हाडलो कॉल्ड एज ग्रीन सेस ॲक्ट 2013 आनी देन सबसिक्वेंटली 2014 20 फेब्रुवारी 2014 तांणी तो अमेंड केलो आनी ताका स्लॅब्स घातले. सो द स्लॅब फॉर कोल and derivatives of coal, coke and derivatives of coal was 2% on the sale value of the coal. मजा अशी की हे सगळे कंपनीज गो टू हायकोर्ट एंड गेट अ स्टे. मे 2014 मोदी सरकार कम्स टू पावर एट सेंटर आणि नोव्हेंबर 2014 अडानी वता आणि पिटिशन विड्रॉ करता इन हायकोर्ट. दॅट मीन्स देयर वॉज नो स्टे ऑन अडानी. सो 2014 नोव्हेंबर टील डेट अडानी कित्याक नोटीस धाडूंक ना किंवा ते पयशे कित्याक रिकवर करूंक ना अंडर द ग्रीन सेस एक्ट. सो दीस शोज की खंय तरी गोंय सरकार मोदी सरकाराचो दबावाच्या अंडर काम करता. जे पयशे रिकवर करपा जाय आशिल्ले ते पयशे रिकवर करना. फाटल्या दिसांनी आमी एक्सपोज केले की मायनिंगाचे 271 करोड रुपया अजुनूय वसूल करूंक ना. अंडर ट्रान्सपोर्टेशन सेस जवळपास 550 करोड रुपया पेंडिंग उरले ते सरकारान अजून वसूल करूंक ना. आणि अंडर ग्रीन सेस ऑर्डर जी काल दीस कंपनीज एक्चुअली 15 सप्टेंबर 2023 हायकोर्ट ऑफ गोवा gave a judgment. They vacated that stay and they asked the state government to collect all the cess under green cess act. These people go to Supreme Court. There was no stay granted. काल ताचे हियरिंग जाला आणि म्हाका मेळ्ळ्या त्या म्हायतीनुसार कित्याक अजुनूय ते जजमेंट इज नॉट अपलोडेड ऑन द सायट बट दे हॅव आस्क्ड देम द कंपनीज टू पे 50% deposit 50% of the money. So it is running thousands of crores. So why state government is shying away and running away in recovering this money? आदलो आमदार मिकी पाशेकोन नव्या वादाक तोंड फोडला. ताच्या कोतान हालींच मंत्रीपदाचो सोपूत घेतिल्ल्या अलेक्स सिकेरान आपल्या जल्माची नोंदणी पोर्तुगालांत केल्या. सरकारान ताच्या जल्म नोंदणीची तपासणी करची आनी ही गजाल खरी आसत जाल्यार ताची आमदारकी आनी मंत्रीपद काडून उडोवपाची मागणी पाशेकोन केल्या. दुहेरी नागरीक वेंचणूक लढोवन आमदार आनी मंत्री जावपाक शकता काय कितें असो प्रस्न मिकी पाशेकोन उपरासलो. सिकेरान आपल्या जल्माची नोंद पुर्तुगालांत केल्या. आमदार जावचे पयलीं ताणें ती रद्द केल्ली आसत जाल्यार बरें आसा, नाजाल्यार ताका आमदार आनी मंत्री पदावयलो काडून उडोवचो अशी मागणी मिकीन अलेक्साचे नांव घेयनासतना केल्या. गोंयकार want to know this man, okay, who's in this government, whose birth registered in 2021, okay, it is cancelled and therefore he was given a ministerial berth, or if not, Sarkar has to, because people of Goa want to know, okay, therefore government have to know, government have to be informed. How this Rajya Sabha member who brought this issue, okay, let them find out, because I came to know through the media and today I am making a statement. Now same, let the minister or let the MLA, okay, if I am saying it is registered there and here the SN number, okay, if not, that let him prove that he cancelled and brought. Simple as that. Today he is in the position, he is in this government. I am not making an allegation here. I am talking on evidence here. I am talking on evidence. I don't have, but if he cancelled, which I don't have, if he cancel, let him prove that he got to cancel his residence. Judgment judgment तेसो तूं म्हाका judgment दाखय आनी तो judgment काडून passport office दी where they are start cancelling. Why they cancelling? If there is judgment, why the passport without the passport officer cannot just cancel
they got an information that this is a person who registered himself in Portugal, and this is the ASEAN number. ASEAN is itself is show you're citizen of the country. ASEAN after exception only you get ASEAN number. Otherwise you don't get ASEAN number. हांव त्या पासून सांगता ह्या सरकारान सगळ्यांक एक नदरेन सरकारान सगळ्यांक एक नदरेन चोवपाक जाय. मंत्र्याक आनी आमदारां म्हणून आनी दुसऱ्या इलेक्टेड मेंबरांक सगळ्यांकूच. आयज हांव उलयतां ते जनरल उलयतां. हांव आयज उलयता आसतना एक हू इज होल्डिंग अ हाय प्रोफायल पोझिशन आय एम टॉकिंग अबाउट दॅट. कित्याक उलयता फकत त्या मनशाकूच ज्या मनशाक हाय प्रोफायल पोझिशन आहा ताका लागून उलयना हांव जनरल उलयतां. आयज जर ह्या मनीस हे भाशेन जियेंक शकता ओके आनी बेनिफीट घेवपाक शकता जाल्यार दीस शूड स्टॉप समवेअर अँड इफ नॉट दे हॅव टू प्रूव्ह दॅट आय एम नॉट. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिनान घेवे एक ल्हानसो विसो खंयच वचनाकात. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. विसा उपरांत परत एक फावट येवकार. आतां वळया फुडल्या खबरांकडेन. मडगांव पुलिशेन शुक्रारा रेल्वेंतल्यान गोंयांत येवन चरस ह्या गुळ्या वखदांची तस्करी करपी मनशांक अटक केली. मूळ नेपाळचो आनी 18 वर्सां पिरायेच्या मनशा कडल्यान 250 ग्रामाचो 1,25,000 रुपयाचो चरस जप्त केला अशी माहिती पुलीस निरीक्षक तुळशीदास नायक हाणें दिली. आमकां रिलायबल सोर्सीस एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एका रेल्वेच्यान एक मनीस सस्पेक्टेड पर्सन येतलो आनी तेजे कडेन NDPSन हें आसतलें सबस्टन्सीस. मागीर इमिडिएटली आमी टीम फॉर्म्स केल्यो. टीम्स फॉर्म करतकीर मागीर थंय धाडल्यो रेल्वे स्टेशन रिंग रोड कडेन. एक मनीस मेळ्ळो तो एज पर तेजे डिस्क्रिप्शना प्रमाणे तेणी मेळ्ळो. तेजे कडेन मागीर पोजिशनींग पळयत जाल्यार आमकां तेजे कडेन चरस मेळ्ळें 250 grams worth ₹1,25,000. इमाम मुल्ला और नेपाळचो 18 वर्सां. ट्रेनीन आयिल्लो तो. ट्रेनीन आवन मागीर तो रिंग रोडाच्यान वयता आसतना
भलायकी तशेंच शैक्षणीक मळार पयशांचो वेव्हार करतना पयलीं 1 लाख रुपयाचें लिमीट आशिल्लें. हें लिमीट वाडोवपाचो निर्णय शुक्रारा भारतीय रिझर्व्ह बँकेन घेतला. आतां 1 लाखाच्या जाग्यार मेडिकल तशेंच शैक्षणीक मळार UPIचे वेव्हार करपा खातीर 5 लाख रुपयाच्या वेव्हाराचें लिमीट केलां, अशी माहिती RBIचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी दिली. The limit for various categories of UPI transactions have been reviewed from time to time. It is now proposed to enhance the UPI transaction limit for payment to hospitals and educational institutions from rupees 1 lakh to rupees 5 lakh per transaction. This will help the consumers to make UPI payments of higher amounts for education and healthcare facilities, for education and healthcare purposes. After a detailed assessment of the evolving macroeconomic and financial developments and the outlook, of course, the Monetary Policy Committee decided unanimously to keep the policy repo rate unchanged at 6.5%. Consequently, the standing deposit facility rate remains at 6.25%, and the marginal standing facility, that is MSF rate, and the bank rate at 6.75%. कॅश फॉर क्वेरी प्रकरणात तृणमूलची महुआ मोयात्राची खासदारकी गेली. महुआ मोयात्रांची खासदारकी रद्द करपा खातीर NDAन घाल्लो ठराव एकमतान मंजूर जालो. कॅश फॉर क्वेरी प्रकरणात तृणमूल काँग्रेसीची खासदार महुआ मोइत्राचे संसदेचे वांगडी पद रद्द जाला. हे विशींचो ठराव लोकसभेत आयज दनपारा मंजूर जालो. अब मैं माननीय संसदीय कार्य मंत्री श्री प्रहलाद जोशी जी के प्रस्ताव को सदन में मतदान के लिए रखता हूं. प्रश्न है कि ये सभा डॉक्टर निशिकांत दुबे सांसद द्वारा संसद सदस्य श्रीमती महुआ मोइत्रा के विरुद्ध सदन में प्रश्न पूछने के बदले नकदी में प्रत्यक्ष संलिप्तता के संबंध में दिनांक 15 अक्टूबर 2023 को दी गई शिकायत पर आचार संहिता की पहली रिपोर्ट पर विचार के उपरांत समिति के निष्कर्षों को स्वीकार करती है कि सांसद श्रीमती महुआ मोइत्रा का आचरण अनैतिक और संसद सदस्य के रूप में अशोभनीय है और इस कारण उनको लोकसभा सदस्य बने रहना उपयुक्त नहीं होगा. इसलिए संकल्प करती है कि उन्हें लोकसभा की सदस्यता से निष्कासित कर दिया जाए. जो सदस्य इस प्रस्ताव के पक्ष में हाँ कहें, जो विरोध में ना कहें, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ. हाँ वालों के पक्ष में प्रस्ताव स्वीकृत हुआ. सभा की कार्रवाई सोमवार दिनांक 11 दिसंबर 2023 को प्राप्त 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है. हे कारवायेक विरोध करपी खासदारांनी सभाघरांत बरोच बोवाळ केलो. महुआ हांच्या समर्थनांत सगळे विरोधी खासदार संसद भवना भायर आयले. हातूंत सोनिया गांधी हांचोय आस्पाव आशिल्लो. अदानीचो मुद्दो मांडिल्ल्यान आपल्याक संसदेच्या वांगडी पदावयल्यान भायर काडली. एथिक्स कमिटी मुखार आपले आड कसलोच मुद्दो नाशिल्लो, कसलोच पुरावोय नाशिल्लो. तांचे कडेन फकत एकूच मुद्दो आशिल्लो, तो म्हळ्यार आपणे अदानी विशीं केल्लें उलोवप. संसद वांगडी पद रद्द करतकीर महुआ मोइत्रा उलयली. There is no evidence of any cash, of any gifts anywhere. The recommendation of expulsion is based solely on the ground that I have shared my Lok Sabha portal login. There are no rules whatsoever to govern the sharing of logins. As the hearing of the Ethics Committee demonstrates, all of us MPs are conveyor belts to get questions from the public, from citizens, and to voice that in Parliament. What is important is that if this Modi government thought that by shutting me up, they are going to do away with the Adani issue, let me tell you this, that this kangaroo court has only shown to the all of India that the haste and the abuse of due process you have used demonstrates how important Mr. Adani is to you and to what length you will go to harass a single woman MP into shutting her into submission. Tomorrow the CBI will be sent to my house. I'm sure they will harass me for the next 6 months. But I would like to ask, what about the 13,000 crore coal scam of Mr. Adani that the CBI and the ED have not found place to look at? You tell me I have compromised national security with a login portal? Mr. Adani is buying all our ports, all our airports, and his shareholders are foreign professional investors, and the Ministry of Home Affairs is giving them clearance to buy all our infrastructure. Ramesh Biduri stands up in Parliament and says to Danish Ali,
He's one of 26 Muslim MPs, only one of 26. In a country of 200 million Muslims, the BJP has 303 MPs and has not sent one Muslim to parliament. Ramesh Puduri stood up and told Danish Ali, ye bhadwa, ye katwa. No action has been taken. Nothing has been taken. You hate minorities. You hate women. You detest Nari Shakti. You cannot handle power and authority. I'm 49 years old. I will fight you for the next 30 years inside parliament, outside parliament, in the gutter, on the streets. Adi হিংস্র মানবিকতার যদি আমি কেউ হই, স্বজন হারানো শ্মশানে তোদের চিতা আমি তুলবই. We will see the end of you. Do not wonder. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravida, Utkala, Bongo. You don't have the Punjab. Sindh is not ours. Dravid is not yours. Utkal is not yours. Bongo is not yours. Where do you think you're going to rule us? Where do you think you get this brute majority from? ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दाबोळे माटवेच्या बाय पेट्रोलाच्या घटकांनी दूषित करपी ऑयल कंपनीचेर सरकार कारवाय करतले अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. सध्या ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी तशेंच उद्देग मंत्रालय करता. बाय पेट्रोलाचे घटक मिक्स कशे जाले ताचें कारण कळ्ळें अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. ताजेर ऑलरेडी आमचे म्हणजे गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज आणि कलेक्टर हे सगळे मॉनिटर करीत आसा. म्हाका दिसता त्यांची लिकेजी फायंड आवटूय जाला. तांकां तांचेर एक्शनूय घेतले आमी की लिकेजीस तेंच्यांनी हे करून ते एक्शन घेवपाकूय लायले आणि वॉट एवर करेक्शन तांकां करपाक लायला, बट शॉर्टेज जावची ना. कलेक्टर हो विशय पर्सनली मॉनिटर करता, इवन द पोल्युशन कंट्रोल बोर्डूय मॉनिटर करता, कलेक्टर करता. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. शॉपिंगसाठी 6 ते 10 डिसेंबरच्या दरम्यान डॉन बॉस्को हायस्कूलच्या इंडोर स्टेडियममध्ये आपण हे प्रदर्शन खरेदी यात्रा घेऊन आलेलो आहोत. 10,000हून अधिक नामांकित उत्पादनं आणि 100हून अधिक नामांकित कंपन्या, वेगवेगळे डिस्काउंट्स, वेगवेगळ्या ऑफर्स आणि स्कीम्स या प्रदर्शनात ग्राहकांसाठी आम्ही घेऊन आलेलो आहोत. तेव्हा सगळ्या गोवेकरांना विनंती की त्यांनी इथे यावं आणि खरेदी करावी. विसरू नका. 6 ते 10 डिसेंबर डॉन बॉस्को हायस्कूल पणजी.